Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. 1 मायाक सावन 18 वर्सां वयल्या सगळ्यांक कोवीड वाशिनां दितले म्हूण केंद्र सरकारान जाहीर केला. दिल्ली भोंवडेर गेल्ल्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ह्या निर्णयाक येवकार दिला. पात्र लोकांक वाशिनां दिवप ही आपली जबाबदारी. वाशिनां आसात जाय जाल्यार प्रायव्हेट मॅन्युफॅक्चरां कडच्यान डायरेक्ट वाशिनां हाडटले म्हूण ताणें ट्वीट केला. गोंयांत कोरोना खातीर हुस्क्याची परिस्थिती. दुयेंती मोठ्या प्रमाणांत मेळपाक लागल्यात. 1160 नवे दुयेंती सापडले. फाटल्या 24 वरांत 26 बळी. एक्टिव्ह केशी 8241. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत मोठ्या प्रमाणांत पेशंट तपासपा खातीर वेवस्था करात म्हूण आदींच सांगिल्लें म्हूण काँग्रेसीचो फुडारी रुडाल्फ म्हणटा. जेन्ना हांव पळय काँग्रेसीक जॉयन जालोलो तेन्ना हांवें स्पीच दिलेली. आतांच गव्हर्मेंटान चिंतूंक जाय, प्रिपेर जावंक जाय. म्हाज्या हिसपान तेणी एक नॉर्थाक आनी एक सावथाक एक व्हडलें वेअर हावस करपाचें, नाल्यार एक टेंट घालून थिंगासर प्लायवुडाची पळय भायल्या घालून पळय केल्या कंपार्टमेंटां करून एटलिस्ट 5-5 हजार, नॉर्थाक 5,000 आनी तशें सावथाक 5,000 अशें लोकांचे जर फेसिलिटी करून दवरल्यो जाल्यार आमकां फुडें खूब बऱ्याक पडटलें. आनी त्या टायमार एणे मोदीन अनावन्स केलेलें की आपणे 20 लाख करोड्स आपणे आख्ख्या इंडियेक दवरल्या म्हणून. आनी तें तर तूं कॅल्कुलेशन करशी एम पी वायज जाल्यार 543 एम पी आहा आख्खे इंडियेक. आनी ते तर 543 एम पीच्या मदें तूं डिवायड करशी हे 20 लाख क्रोर्स जाल्यार एका एम पीक पडटा 3,600 एबाव क्रोर्स. आनी आमच्या गोंयान 2 एम पी आहा. आमकां गोंयान 7,200 क्रोर्स एबाव कायद्यान येवंक जाय. मात हे पयशे खंय गेले हे आमच्या सी एमान ते कशेय भाशेन हे पयशे घेवंक जाय. आमकां अशें तर 2 तर बांदून दवरलेले वेअर हावस, एक नॉर्थाक आनी एक सावथाक, जावं टेंट बा घालून कितेंय फेसिलिटी भायल्या घालून केल्या तश्यो अशें तर करून दवरलें जाल्यार आमकां आयज टेंशन आसपाय नासलें. एटलिस्ट आमकां दिसपाचें बाबा चल कितें तरी वयर तरी आमकां प्रोब्लम ना जालें जाल्यार. आयज परिस्थिती अशी येयल्या लोक भिलेले आहा. दिवचल एक कोविडा विशीं जागृती जाली. मास्क घालिना तांकां फायन मारल्या. That all of you all take precautions आनी खंय ना खंय मातशें तरी फियर धरा अबाउट this virus, because जो पर्यंत तुमचे तकलेन तो फियर नासतलो तो पर्यंत तुमी प्रिकॉशन्स घेवचे ना. So make sure that you are fearful of this virus. See the scenes which is going on in the news. There are lots of like इंडियेचो infrastructure इतको equip ना to cope up with such a big scale pandemic. So आमचे म्हाजन इन्स्पेक्टरान बीन आमचे चीफ ऑफिसरान कबीर शिरगांवकरान इनिशिएटीव घेतलेली आसा. जवळ जवळ आतां आमी 200 वयर आमी फायन मारलेल्यो आसा. की फायन म्हणजे अशें की अवेरनेस हाडपाक. पंचायत लेवलार लोकांचो टिका उत्सवाक बरो प्रतिसाद मेळटा. Panchayat members, we have gone to all the villages. We have the vehicle have gone moved around to all the villages to get the people together here, and I'm happy to see all the people who have taken interest in coming all the way to this center to get this vaccine done. So बरें दिसलें आनी जायतो लोक एकठांय जाला. आमच्या सरपंचाच्या तांणी फोकस घेतला अनावन्स करूंक, प्लस मोटर बनयला आनी सगळ्या लोकांक सांगलां करूंक जाय तितलें केलां. रिस्क घेवप ना हे हितून. आतां सांगप अशें जाता की थर्ड डोजूय आसतली म्हूण मागीर ते उपरांत, कित्याक सारकें फूल प्रोटेक्शन जातलें जाल्यार. Bureau report, Prudent.